वास्कोच्या वर्णापुरी मांगोर वाठारांत कितल्याशाच वर्सां आदलो सिवरेजीचो प्रस्न तडीक लागलो। वास्कोचो आमदार कृष्णा साळकारान वाठारांतल्या सुमार 80 मीटर सिवरेजीच्या कामाची सुरवात केली। आयकात कृष्णा साळकाराक। हे काम म्हाका दिसता सगळ्या मंगोरकारां खातीर सगळ्यान इम्पॉर्टंट काम आशिल्लें। आमी इतली वर्सां पळयता की हांगा ऑलमोस्ट 1-2 म्हयन्यान एकदां सिवरेज हांगा ओवरफ्लो जाता, ते रस्त्यार येता आनी ते रस्त्यार गाडयो वता आसतना तातूंतसून वचून गाडयो म्हणजे ती सिवरेज लोकांच्या आंगार पडटाली। आनी हे आमी कितली वर्सां म्हाका खबर ना, 30-40 वर्सां तरी आमी हे पळयत आसा। परत ब्लॉक येता, सिवरेज डिपार्टमेंट येवन ते ब्लॉक काडटाले आनी वताले आनी मागीर 2 म्हयने परत बरें उरताले, परत ब्लॉक जाताले, परत सिवरेज भायर येताली, पावसान जर तूं आनी त्रास जाताले। सो आज म्हाका दिसता हे काम स्टार्ट जावन हो एक 100 मिटराचो स्ट्रेच आसा, 100 न्ही अरावंड 80 सुमार, आनी ताजे फुडें व्हरपाचो प्लॅनिंग आसा। पूण हो सपोज फाल्यां आमी जेन्ना कंप्लीट करतले, म्हाका दिसता ह्या मंगोरकाराक ह्या स्ट्रेचाक जो सिवरेजीचो त्रास जातालो, हांगा बशिल्ले हांगा सगळे दुकानां आसा तुमी पळयतात, आनी हे सगळे दुकानवाल्याक हाजो चड त्रास जातालो। फाटल्यान घरांत तर जातालोच, एकदां गाडी फास्ट वतकूच त्या खड्ड्यान पडटकूच ते सिवरेज सगळी तांच्या दुकानाचेर पडटाली। सो म्हाका दिसता मंगोरकारा खातीर खूब इम्पॉर्टंट हे काम आशिल्लें आनी ते आज स्टार्ट करता आमी। म्हाका खूब उमेद जाता की मांगरान एक डेव्हलपमेंट स्टार्ट जायत आसा। थंय कचरो पडटालो, थंय अमेय चोपडेकर आनी सगळ्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी मेळून थंय एक ब्युटिफिकेशन केलें। डेव्हलपमेंट आनी उदरगती म्हणटात ते आमच्या मांगरकाराक खबरूच नासले। पयली फावट ह्या 2 वर्सान आमकां हे डेव्हलपमेंट कितें तें कळून येयला। खूब कितें आतां मांगरान जावपाक स्टार्ट जाला। आनी सिवरेज म्हणटा न्हू, म्हाजें घर हांगा वयरूच आहा, खूब प्रॉब्लेम जाताले आमकां। एक तरफेन ते सिवरेज म्हणटा ते सारखे टॉयलेट आमच्या आंगार पडटाले। आमी खूबदां कंप्लेंट पयलींच्या MLA केले, कांय जावंक ना। हे कंप्लेंट आमी ताजी साळकर बाबाक केले। आतां तुमी पळोवपाक शकता की आतां हे बरें जावपाक येता आनी हांव इतलें म्हाका खुशी जाता। पयली फावट एक आमदार एवरी टायम सगळे सपने घेवन येताले, कितें म्हणटाले तुमकां वोट मारतले, तुमी वोट मारा, काम करतले। पयली फावट एक मनीस काम करून 3 वर्सान येतलो। सो आमी बी रेडी रावपाक जाय तेज्या खातीर, कित्याक काम पळय फटाफट जावपाक लागला। हे हांगा एक कचरो आसलो, ते कचरो काडपाक आमी 10 वर्सां झगडले। सगळे जाणा, अमित जाणा, कास्कर जाणा, अबू जाणा, पर्शा जाणा, इलेक्शनाक आमचे कडेन खूब लोक येताले। आमी सांगताले बाबा हे काडटा, वोट मारा, मारले, मात ते कचरो तसोच उरलो। मात ह्या फावट दाजी साळकाराक आमी रिक्वेस्ट केले आनी तेणी हे सगळे क्लीन केले। आतां मांगूर एक बरें विलेज जावन आहा। आयज हांगा वर्णापुरी जंक्शन सिवरेज काम चालू जाल्लें आसा आनी टोटल 19 लाखाचें काम एस्टिमेट जाल्लें आसा। कमीत वर्णापुरी जंक्शन ते अप टू ते मांगूर म्हणल्यार 80 मिटर्स रोडाक तें काम चालू जावपाचें आसा। आनी ही जे काम आसा, हे सगळ्यांत इम्पॉर्टंट काम आसलें। एक मांगूरकारा खातीर एक बरें इम्पॉर्टंट काम आसलें, कित्याक इतले वर्सां आमी पळयता की ऑलमोस्ट एक 40 वर्सां जालीं की हांगा सिवरेजीचे खूब प्रॉब्लेम जाल्ले आसा। खुबशे MLA येयले गेले, पूण कोणें इतलो इनिशिएटीव घेवंक ना, कोणें केन्ना हात कांय घालूंक ना। पूण आयज आमचे वास्कोचे आमदार दाजी साळकारान एक बरो इनिशिएटीव घेतलो आनी जे मेन काम आसा सिवरेज लायन तें काम आयज चालू जाल्लें आसा। आनी आमी खूब वर्सां पळयता की हांगा जशे सिवरेज भरोन हांगा ओवरफ्लो जावन हांगा रस्ते पडटाले, तर हांगा सायडीक कितली शॉपां आसा, फुडें मल्लिकार्जून देवूळ आसा, फुडें हनुमान देवूळ आसा, हे आख्खे जो बेड आसा तो एक वेरी बिजी बेड एरिया। सो हांगा आख्खे लोकांक खूब प्रॉब्लेम जाताले। सो आयज काम चालू जातलें आनी एक बरें काम जालें मांगरा खातीर आनी सगळ्यांचो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो। तशेंच हो वॉर्ड म्हाजो पडटा हांगा फाटल्यान। हांगा जे आमचे लोकल रेसिडेंट लोक आसा तेमी म्हाका कमीत कमी विकान 1-2 फावटी कॉल मारता की तेंचे वॉर्डान सिवरेज ओवरफ्लो जाता म्हणून। पूण आयज एक काम चालू जावन म्हाका दिसता की ती हायट वयर पडटा, हांगा सकयल पडटा। आयज हांगा जे काम चालू जातलें आनी सगळे हांगा प्रॉब्लेम सॉल्व जातले। तशें म्हाका दिसता म्हाज्या वॉर्डांनी जे प्रॉब्लेम जाता लोकांक ते एक सॉल्व जातले म्हणून। जेन्ना वास्कोभर आमी डेव्हलपमेंट पळयता, म्हाका दिसता चडांत चड उदरगत आनी खुशीची गजाल म्हणटा ती मांगरांतल्या लोकांक खातीर। कित्याक हांगा तुमी पळयला लास्ट 2 वर्सांनी इतके उदरगत जाल्लेली आहा। आमी ह्या संडेचेच विचार उलयले जाल्यार हांगा एक बीट बॉक्स येयल्लो आहा, तसोच हांगा एक डार्क स्पॉट आसलेलो आनी तेज्या खातीर जायते अशे प्रॉब्लेम्स आसलेले। मेन प्रॉब्लेम आसलो म्हणल्यार कचऱ्याची डबी तो पडोन हांगा मदीं पर्यंत कचरो येतालो, मागीर तेका खावपा खातीर खंय तरी गोरवां येताली आनी थंय आतां एक बरें ब्युटिफिकेशन जाल्लेलें आहा। तशेंच त्या कचऱ्यान खंय तरी रथ आसलेलो, आयज त्या रथाक सुद्दां दाजीन इनिशिएटीव घेवन थंय एक रथस्थान केल्लेलें आहा। सो मांगरान तुमी पळयत जाल्यार भितूर पेवर्स आनी हांगा सायडींतल्यान यो रोड जावपाचो, हेका रेलिंग जावपाचें, अशी जायती उदरगत
जायत हा आयज एक मेजरांतलो मेजर प्रोजेक्ट म्हणटा तो ही लायन खंय तरी एक मातयेची पायपलायन आसली जी 6 इंचाची आसली, आयज PWD हेका एक 10 इंचाची लायन जाता। एक खऱ्यांच एक बरी गजाल, कित्याक ह्याच्या खातीर भरपूर जाणांक हांगा प्रॉब्लेम जातालो। हे चेंबर्स आहा ते ना म्हटल्यार 15 दिसांनी 3दा तरी फुट्टाले आनी ह्याच्या खातीर खंय तरी दाजीच्या ऑफिसान कॉल्स येताले आनी ते अटेंड करपाक एवरी टायम जे आमचे PWD सिवेज डिपार्टमेंटाचे लोक आसलेले ते हांगा येताले, कश्ट करताले। पूण आतां ही लायन जाल्ल्या कारणान खंय तरी एक बरो लूक आनी हे जे सिवेज लोकांचेर येता वयता लोकांचेर जी उडटाली, दुकानदारांचेर उडटाली, आमची बायलां भुरगीं जी हांगसरल्यान वयताली तेंचेर उडटाली ती सिवेज, हे खंय तरी कमी जातले। हांव व्हडले आभार मानता आमचे वास्कोचे MLA कृष्णा दाजी साळकर की तेणी निवडून येवन हे मेजर प्रोजेक्ट, मांगराचो एक मेजर प्रोजेक्ट तेणी आपल्या हातीन घेतलो आनी तो अवघ्या थोड्या दिसांनी कंप्लीटूय जातलो। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आनी निखिल जल्मी।